विनय जाणा आसता तुमी आम आदमी पार्टीचो एसटी मोर्चाचे हांव उपाध्यक्ष म्हूण आसा। सो आयज तुमचे कडेन येवपाचें कारण म्हटल्यार आयज सध्या आमी आसा पाळी म्हणटा हांगा, जे जाग्यार म्हणजे एक एक्सिडेंट करून झोन म्हणटा हेका त्या जाग्यार तुमी जाणा आसतले पयर सुद्दां एक आमचो एक भुरगो कुंकळी एक्सिडेंटान गेलो। तो आमचो मेन मुद्दो आसा आयज रोडा लागून आयज आमी हांगा आयलाय। हांव म्हाजी हांगाचे आसा म्हाज्या वांगडा सगळे। सो सांगपाचें म्हळ्यार कारण म्हळ्यार तुमी जाणा आसतले हांगा मोस्टली आमच्या कितल्याच भुरग्यांचें हें जालां, मरण येयलां एक्सिडेंट जावन त्या भशेन, आनी कितले इंजर्ड जाल्ले आसा। हांव फॉर एग्जांपल तुका एक थोडी नांव सांगता, तुका लोकांक कळपा बरें बाबा कोण खंयचे भुरगे आसले आमचे आनी कितली वर्सां आमचे तरणाटे भुरगे आमचे आपले घरदार चलोवपी अशे आमचे तांकां मरण पावले आसा। आतां फॉर एग्जांपल म्हळ्यार आमचे एप्रील म्हयन्यात एक्सिडेंट जालो, जाणा आसा आमचे 2 जाण भुरगे आमचे गोकुळेचे एक्सपायर जाला। आमचो दिलीप वेळीप एक आमचो 38 वर्साचो भुरगो, संदेश गांवकर बाबा 26 वर्सांचो यंग भुरगो। तशेंच पयर फाटीं आमचो एक एक्सिडेंट जालो हांगा ऑगस्टाच्या ह्याच म्हयन्याक जाणा तुमी पयर जाला 3-4 दिसां आमचो हांगा मार्शेचो आमचो कल्पेश गांवकर, तो आसलो आमचो बाबा 34 वर्साचो भुरगो। मागीर आनी एक आसा जून म्हयन्याक जालो पळय पुती वेळीप आमचो खोतीगांवचो, तो बाबडो हांगा कर्मगडा जालो एक्सिडेंट, इंजर्ड जालो। आनी रोहन गांवकर म्हणून एक आसा आमचो एक भुरगो बेंदोडेचो, तो बाबडो इंजर्ड जाल्लो आसा, एक्सिडेंट जाला। आतां ही एक्सिडेंट जावपाची कारणां कितें? ही एक्सिडेंट कारण म्हळ्यार हो रोड आसा तो, ही वॉल्तां आसा पळय न्ही, टर्न आसा पळय न्ही, ही मुख्य कारण आसा। आनी हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसा? आमी आसा? पब्लीक आसा? ना। जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल आसा हो सरकार। सो हो सरकार जे प्रतिनिधी आसा, सरकार चलयता पळय ते रिस्पॉन्सिबल आसा हेका। आतां ते म्हणटा आमकां हे आतां ही टर्नां कट करपाक जाता, कित्याक जायना? पूण ते कितें म्हणटा हें पडटा गोंयका फॉरेस्टा पडटा म्हणटा। अरे फॉरेस्टा पडटा फॉरेस्ट कोणाचें? आमचें। आमी झाडां मार म्हणटा तुमकां, आमकां नाका, आमी निसर्ग प्रेमी, आमी आदिवासी, आमकां खबर आसा झाडांची किंमत कितें आसता ती। पूण आमकां ही टर्नां बाबा ही मातशी ही टर्नां कट केली जाल्यार आमकां एक खंयचे तरी जीव वाचतले आमचे जे भुरग्यांचे। ना जाल्यार हे इतलीं वर्सां जालीं तुमच्यानी ह्या रोडाचेर कांयच काडपाक जालो ना सोल्युशन। सो कोणाक रावला तुमी? प्रॉब्लेम कितें आसा हे आमचे कडेन, आमी नाल्यार आमी तुमचे कडेन येता, आमकां आपया तुमी, उलया हेजेर, सोल्युशन काडया। कितले आनी तुमी आतां कितले निष्पाप जीव घेतले आमचे? एसटीचेच म्हणना आमचे आतां मोस्टली हे भुरग्यां नांव घेतले आमचे आदिवासी समाजा आसा भुरगे, बायल भुरगे आसले भुरगे ते आतां कितें उरला आतां तेंचे? कोण पळयतलो तेंकां आतां हेचे फुडें? आनीचे जीव घेवपाचे तुमकां? आनी मेन आसा म्हणल्यार आतां एक्सिडेंट जावपाचे आनी दुसरे कारण म्हणजे गाडयो जे कंटेनर वयता पळय मोठे मोठे, ज्यो बसी वयता पळय, तेंची रॅश ड्रायव्हिंग आसता, तेंचेर कोणाचें हें ना, तांकां नाका त्या टायमार तुमी सोडटा, म्हणजे तुमी आतां तांकां पयशे सोडटा अशें म्हणपाक पडना आमकां? हे बंद करा पयलीं सारकें, ना ताका टायम दियात, तुमचो टायमार वचून टायम दिता तेंकां। एवरी टायम सेम जाता। हे कंटेनर आनी बसी वयता पळय न्हू, बसी आमचे नागालँड म्हणनाका तुमी आनी आंध्र प्रदेश म्हणनाका, त्यो फाल्यां सकाळ सोदपाक लागून त्यो बसी सुद्दां मेळना आमकां हांगा। सी बट खंयचे तो बसी आसा हें घेतना, पूण मोस्टली बसी आसा टोटली ज्यो वेगवेगळे रेस्ट्रिक्शन आसा। सो हांव मागता जातले बेगीन तुमी एक एक्शन घेवचें गव्हर्मेंटान, नाल्यार आमी हेजेर फुडें आवाज काडटलो आनी कितें जावं सांगपाक येना, कित्याक आजून आमचे केस खंयचे सॉल्व जाल्लो ना। आमचे बार्शेचे गोकुळचे भुरगे गेल्ल्या पळय तेंची सुद्दां आजून केसीस तशीच पेंडींग आसा, तेंचे सुद्दां आमकां आन्सर मेळना अजून। म्हणजे हो सांगपाचें म्हळ्यार तुमी आतां जाणा आसतले आतां आमचो सरकार आसा, गव्हर्मेंट आसा तो मोठी मोठी ब्रिजी बांदता, पूल बांदता, हें करता, सगळे बांदता, नाका सांग म्हणजे जाय ते मानता, मान्य करता, ताका तुमी करोडान पयशे मोडटा तुमी। मोठे मोठे इव्हेंट करता तुमी, बारीकशें कितें आसा तुमचे मोठे मोठे इव्हेंटाक लाखांनी करोडान पयशे वेस्ट करता, आमचोच पयसो। जाल्यार आमी कितें म्हणटा, ही आमची बारीकशी कामां ती। ही आतां हो हांवें आयकलेल्या भशेन आतां 10 वर्सां मायज जालीं हो रोड जाता बायपास जाता म्हणून, खंय पावलें तें आतां? कित्याक उरलें पेंडींग? कोणी ऑप्शन हाड तुमकां? तें आमकां क्लियर करा, लोकांक क्लियर करा। इतलो तुमी पयसो वेस्ट करा, हें बारीकशें काम करपाक जायना आमचें आतां? कितले पयसो वयता तुमचो वचून आनी कितले जीव घेतले तुमी आमकां हें अशें दवरून आमकां पेंडींग? सो विचार करा मातशें।